नमस्कार. विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीसान हांव वनिता नायक सर्व वीक्षकांक स्वागत सुस्वागत करता. 22 डिसेंबर 22 हो राष्ट्रीय गणित दिवस, नॅशनल मॅथमॅटिक्स डे. तो दिवस एक श्रीनिवास रामानुजम हांगेले जन्मदिवसाचो उडगासच म्हणून दिवस कंदवला. गणिताबद्दल लोकांक जागरूकता हाडचे खातीर तो दिवस करताची. त्याच खातीर त्याच्या वेल्यान हांव एक कविता बरयल्या, ती तुमकां सांगता, ऐकयाची. मॅथमॅटिक्स डे. श्रीनिवास रामानुजम अलौकिक भारतीय गणितज्ञ हैं. तांगे जन्म दिवसो नॅशनल मॅथमॅटिक्स डे. श्रीनिवास रामानुजम अलौकिक भारतीय गणितज्ञ हैं. तांगेल जन्म दिवसो नॅशनल मॅथमॅटिक्स डे. निदेन सुधांतांनी करत आशिल्ले गणिताचो विचार उठले कुडे तक्षण गणिताचे प्रमेय सिद्धांत तयार. तांगेल जीवन म्हळ्यारी अतिशय कठीण खडतर प्रवास. मात्र नाशिल तांकां कोणालेही गणिताचे प्रशिक्षण विशेष. केम्ब्रिज विश्वविद्यालयाचे प्रोफेसर हार्डी हांनी तांगेले गणिती अद्भुत आविष्कार पळोवन दिल्ली एक संधी आणि हांगे बरोबर केल्ली त्यांनी गणिती जुगलबंदी. द मॅन हू न्यू इन्फिनिटी हे नावाचो तांचे जीवनारी चित्रपट केला. एक देखून तांगेल विषय जाणून घेवच्याक जाल्ले सहाय्यक. हे महान गणितज्ञाक शतशः नमन. भारत देशाचो सुपुत्र त्यांनी हो आमका अभिमान. भारत देशाचे सुपुत्र त्यांनी हो आमका अभिमान. धन्यवाद.